दोन दुतांचो इतिहास आवेस्वर 5. अनानियास आनी साफिरा. अनानियास म्हणलोलो एक मनीस आसलो. ताचे बायलेचें नांव साफिरा. ताणें आपल्या भाटाचो एक कुडको विकलो आनी ताची बायल भेदी आसून विक्रेच्या दुडवांचो एक वांटो लिपोवन दवरलो आनी उरलेलो वांटो हाडून धर्मदुतांच्या पांयांशी दवरलो. पेद्रून ताका म्हटलें, अनानियास, सैतानाक तुज्या काळजांत कित्याक इतलो रिगूंक दिलाय तुवें, की विक्रेच्या दुडवांचो एक वांटो लिपोवन दवरून पवित्र आत्म्याक फट मारूंक पावलोय? भाट विकचे आदीं तें तुजेंच आसलें, तशें तें विकल्या उपरांत विक्रेचो दुडूय तुजोच न्हय? असली कोटी कोन्नी तुज्या काळजांत कशी म्हूण येवजण आयली? तुवें फट मारली ती मनशाक न्हय पूण देवाक. हीं उतरां आयकना फुडें अनानियास भिवून पडलो आनी मेलो. आनी हें आयकल्लें तितल्यांचेरूय व्हड भिरांत आयली. उपरांत कांय तरणाटे आयले आनी ताचें प्रेत एके ओलीन रेवडायलें आनी भायर व्हरून पुरलें. सुमार 3 वरां उपरांत ताची बायल भितर आयली. पूण कितें कात घडलें ताची तिका कांय खबर नासली. पेद्रून तिका विचारलें, तुमी विकलां तें भाट इतल्याच मोलाक विकलां? तिणें जबाब दिलो, हय, तितल्याकूच. तेन्ना पेद्रून तिका म्हटलें, सुम्याच्या आत्म्याची परिक्षा करूंक कशें म्हूण तुमी दोगांय जाणां कबूल जाल्यांत? पळय, तुज्या घोवाक पुरून आयल्यात ताचे पांय दाराच्या उमराचेरूच आसात आनी ते तुकाय व्हरतले. थंयचे थंयच ती ताच्या पांयांशी पडली आनी मेली. तेन्ना तरणाटे भितर आयले आनी ती तांकां मेलोली मेळ्ळी आनी तिका भायर व्हरून तिच्या घोवाचे कुशीक तांणी पुरली. ही खबर आयकून आख्खे पवित्र सभेचेर आनी हेरां सगल्यांचेर व्हड भिरांत आयली. कुणां आनी अजापां. पोरजे मदें धर्मदुतांनी खूब कुणां आनी अजापां केलीं. तीं सगलीं एका मनान सोलोमनाच्या तारांगणांत एकठांय जातालीं. लोक तांकां वाखाणटालो, पूण आनीक कोणूच तांच्या जम्यांत भितर सरूंक फुडें सरनासलो. सुम्याचेर भावार्थ दवरतल्या दादल्या आनी बायलांची संख्या चडोन वाडोन वेताली. आनी अशें जातालें की पेद्रू चलतना ताची सावळी पूण कोणा कोणाचेर पडून ती आपआपल्या पिडेंतलीं बरीं जावचीं म्हूण लोक पिडेवंतांक चौकांचेर वरो आनी काटींचेर आनी आंतरुणांचेर तांकां दवरी. जेरुजाल्या भोंवतणच्या नगरांतलोय लोक जम्यांनी येतालो आनी आपणा बरोबर पिडेवंतांक आनी मेळे आत्मे बसलोल्यांक हाडटालो आनी तीं सगलीं बरीं जातालीं. धर्मदुतांक धुमाळो. तेन्ना परम यादनीक आनी ताचे सगले बागेली म्हणजे सादुकेच्या पक्षाचे वांगडी निडुकायेन भरले आनी धर्मदुतांक धरून तांणी तांकां एके भौशीक बणकोणींत घाले. पूण ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान बणकोणीचीं दारां उगडलीं आनी तांकां भायर काडून अशें म्हटलें, वचात आनी देव मंदिरांत उबे रावात आनी पोरजेक ह्या जिविताची सगली खबर कळयात. तांकां सांगलोलें परमणें दीस उजवाडचे आदीं ते देव मंदिरांत गेले आनी शिकोवण दिवंक लागले. परम यादनीक आनी ताचे बागेली पावले तेन्ना तांणी म्हाधर्म सभा जमयली, म्हणजे इस्रायल पोरजेच्या जाणट्यांची आख्खी सभा, आनी धर्मदुतांक बणकोणींतले हाडूंक लायले. पूण सुबेदार बणकोणींत पावले तेन्ना भितर तांकां कोण मेळूंक ना. देखून परतून येवन तांणी सांगलें, आमकां बणकोण सारकी धांपलोली मेळ्ळ्या आनी पारेदार दारार मुखार पारो करून उबे आसले, पूण ती उगडटच भितर आमकां कोणूच मेळूंक ना. ही खबर आयकून धर्मदुतांचो सरदार आनी मुखेल यादनीक तांकां कितें घडलें काय म्हूण चिंतूंक पडले. तेन्ना कोण एकलो ही निकतीच खबर घेवन आयलो, तुमी बणकोणींत घाल्ले ते मनीस हे पळयात देव मंदिरांत उबे आसात आनी पोरजेक शिकोवन दितात. तेन्ना सरदार आपल्या सुबेदारांक घेवन गेलो, पूण लोक आपणाक फातरायत म्हूण भियोवन बळ करिनासतना तांणी तांकां हाडले. तांकां म्हाधर्मसभेचे मुखार हाडून उबे करतच परम याज्ञिकान तांकां अशें विचारलें, ह्या नांवान आनीक शिकोवण दिना जावंक आमी तुमकां कोर शिटकावणी दिल्ली, तरी पळयात तुमचे शिकोवणेन तुमी जेरुजालें भरलां आनी ह्या मनशाच्या मरणाची जबाबदारी तुमी आमचेर घालूंक सोदतात. प्रतिपाल करून पेद्रून आनी दोन दुतांनी अशें म्हणलें, मनशाची आज्ञा न्हय पूण देवाची आज्ञा की आमी पाळूंक जाय. एका रुखार उमकळोवन तुमी जिवेशी मारलो त्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान पुनर्जिवंत केलो. ताका फुडारी आनी सोडवणदार करूंक आनी ताचे वरवीं इस्रायलाक जिवीत बदलप आनी पातकांचें भोगसणें दिवंक आपले पदवेन देवान ताका वयर उबारलो. ह्या सगल्या घडण्याचे आमी गवाय आसाव आनी देवान आपल्यो आज्ञा पाळटल्यांक जो पवित्र आत्मो दिला तोवूय आमचे बरोबर गवाय. हें आयकून तांचो राग इतलो पेटलो की ते तांकां नाटक करूंक सोदताले. त्या वेळार म्हाधर्मसभेचो एक वांगडी उबो जालो, तो गामालियल नांवाचो एक फारिजेव आनी नांव वस्तो शास्त्री म्हूण आख्खी पोरजा ताका लेखताली. त्या मनशाक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें. मागीर म्हाधर्मसभेक ह्या उतरांनी तो उलयलो, इस्रायल पोरजेच्या मनशांनो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची तुमी बरीच चतुराय दवरात. तुमी जाणत ह्या आदीं देवदास नांवाचो कोण एकलो उपजल्लो आनी आपूण कोण म्हत्वाचो म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले, पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदार शिंपडले आनी नाच जाले. उपरांत लोकगणतेच्या समयार गालिलियाकार जुदास उपरासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ताणें ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे शीस जळी मळी शिंपडले. तर हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशां तावन पयस सरात आनी तांकां सोडात, कित्याक हें कल्पन वो हें काम मनशां तावन उपजलां जाल्यार तें आपशींच फिसकटोन वेतलें, पूण तें देवा तावन येता जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचेर आड झुजूंक पावशात. तांचें ताणें मानून घेतलें. तांणी देवदूतांक आपोवंक धाडले, तांकां मार दिलो, जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावंक तांकां शिटकायले आनी सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोंसूंक आपणाक भाग मेळ्ळें म्हूण खुशाल जावन ते म्हाधर्मसभेंतले भायर सरले. ते दिसपटी देव मंदिरांत आनी घरां घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान परगटीत रावले. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव सत मानतां देवा सोर पदवेदार बापा सर्गार आनी प्रितुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो, आंकवार मरयतायन जल्मलो, पोंस प्लाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. हांव सत मानतां पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणींत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा. अस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे, देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा. अस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे, देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा. अस्तोऱ्या मोदें तूं सदोव आनी सदय तुजो पूत जेजू. बागीन मरे, देवाचे माये, आमाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी मर्जी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो निराळ आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे उपकारांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारांत भेटवल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आपल्या खातीर सगळ्या पाप्यां पासून संवसारीक पयली सोबेतल्या पाप्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या म्हज्या बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वजांच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक पवित्र सोबेतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा पवित्रांक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या दैवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोतांतल्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या दैवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या दैवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुरगोतांतल्या पुण्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पातक्याचीं काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्तीं कर. निश्कोडून आंकवार मारेचे काळजां आमा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसरणे पासत विनोदी कर. मोहिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल में. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून घेवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव अमोलीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताच्या भोव अमोलीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताचें भोव मोडीक रगत पुरगोतरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातकां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी ताच्या भोव रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यांतल्या संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. आसनाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत भेटयलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेच्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आम्हा पातक्यांची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडा आनी कपलाक उक्ती दवर. मरमारीच्या काळजा, आम्हा पाप्यांच्या आनी पुराय संवसाराच्या गवसणीत बापासत विनंती कर. मय बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या, आदी आनी सदा सदाकाळ. आमेन. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी साकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो इराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां जाण्यार पडून दिवनाका, पूण आमी आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटवल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आवडीक रगत पुर्तुगेजांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारांत वेगवेगळ्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताचें भोव आवडीक रगत पर्वतांतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पात्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पात्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसात तांच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, आमा पात्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर. निश्कोळूंक आंकवार मारीच्या काळजार आमा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नवसोडणी पासत विनोदी कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल मेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इतिहास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या मुक्षिता तुजी आमची पात्रां मोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटवलेल्या दिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्गुतुरींतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बाबा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटवलेल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयता. तुज्या देवीक पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक कोवीड सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरान आनी म्हज्या कुटुंबान आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव अमोलीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारान भेटयलेल्या मिसा बलिदानान हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताच्या भोव मोडीक रगत पुर्तुगेजल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी ज्या म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांचे खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आम्हा पाप्याची काळजां आनी मनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वताक उक्ती कर. निश्कोरण आंकवार मारयेच्या काळजा आम्हा पाप्याचे आनी पुराय संवसाराचे नवसोडणे पासत विनंती कर. बाबा, पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आनी आमकां दिसवडो येयात आयज आमकां दी, आनी आमचे शिकल्या बक्षिता तशी आमची प्रार्थना भोगोस, आनी आमकां नाण्या पडूं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सपनाच्या बापा, आयच्या दिसा आमच्या संवसारात भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवी पुताचें भोव आमोडीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आपल्या संवसारात भेटयल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोलीक रगत पुर्वतल्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत भेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा तांच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळीक रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. सासणाच्या बापा, आयच्या दिसा आख्या संवसारांत पेटयल्ल्या मिसा बलिदानाक एकवटून हांव तुका भेटयतां. तुज्या देवीक पुताचें भोव आमोळी रगत पुरगोताच्या आत्म्या खातीर सगळ्या पातक्यां पासून संवसारीक पवित्र सभेंतल्या पातक्यां खातीर आनी जे म्हज्या घरांत आनी म्हज्या कुटुंबांत आसा ताच्या खातीर. आमेन. जेजूच्या भोव काळजा आम्हा पातक्याची काळजां आनी मोनां देव बापाच्या उजवाडाक आनी स्वता उक्ती कर. निश्कोडून आंकवार मारेच्या काळजा आम्हा पाप्याच्या आनी पुराय संवसाराच्या नोडसणी पासत विनोती कर. मोय बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल मेन.